आतां जाता मागीर जाता जातलो काय ना गोंयान भितर तें शक्य आसा काय ना अशा तरेचे वेगवेगळे प्रश्न एका विशया भोवती गोंयान निर्माण जाल्ले जाताले आजुनूय जातात. अशा फाटभुंयेचेर एक म्हत्वाचो असो निर्णय जाला किंवा म्हत्वाची अशी शिफारस ही त्या विशया संबंदी जाल्या आनी तो विशय म्हणजे गोंयान भितर प्रस्तावीत टायगर रिझर्व म्हणजे व्याघ्र संरक्षीत क्षेत्र. सुप्रीम कोर्टाच्या सीईसीन आपलो अहवाल दिला आनी ह्या अहवालान भितर सीईसीन सांगलां की गोंयान भितर टायगर रिझर्व हो जाय म्हणून फेज वायज मॅनरान तो जावचो अशें म्हटलां तांणी. आनी पयल्या फेजीन भितर नेत्रावळी, खोतीगांव आनी महावीर अभयारण्याचो हातून आस्पाव आसा. दुसऱ्या फेजीन भितर म्हादय अभयारण्याचोय आस्पाव जावचो अशें सीईसीन म्हटलां. आतां ह्या विशयाचेर जर खंयचो मनीस सविस्तरपणान सांगपाक शकता गोंयकारांक किंवा ताची म्हायती दिवपाक शकता असो एकमेव मनीस आमचे नदरे मुखार आसा, सगळ्या गोंयकारांच्या नदरे मुखार आसात आनी ते जावन आसात ज्येश्ठ पर्यावरण अभ्यासक, पर्यावरण तज्ञ, व्याघ्र क्षेत्रा खातीर जे फाटलीं कितलींशींच वर्सां खटपट करतात, म्हादय वाटोवपा खातीर खटपट करतात अशे गोंयचे आनी देशाचे नामनेचे पर्यावरण क्षेत्रांतले व्यक्तिमत्व म्हणजे प्राध्यापक राजन केरकर सर. सर तुमकां येवकार. हांवें जशें म्हटलें की व्याघ्र क्षेत्र जातलें काय ना जातलें, जावपाक जाय काय नाका जावपाक जाय आनी आजून सुद्दां ताचेर वेगवेगळे चर्चा आसा. आनी ह्या सगळ्या फाटभुंयेर सीईसीन एक म्हत्वाचो अहवाल दिला आनी तांणी अशें म्हटलां म्हणजे ढोबळ मनान हांव सांगता, तुमी तातूंत चड विस्तृतपणान ताचेर प्रकाश घालतले की खोतीगांव आसूं, नेत्रावळी आसूं किंवा भगवान महावीर अभयारण्य हाचो आस्पाव जावचो पयल्या फेजीन अशें सांगलां सीईसीन. आनी मागीर म्हादय अभयारण्य जें आसा ताचो विचार जावचो. कितें सांगशात हो निर्णय तुमकां कितलो अपेक्षीत आशिल्लो काय कितें आनी ह्या निर्णयाचेर तुमचें पयलें मत कितें? आता जेन्ना हो विशय चर्चेक येयलो तो म्हाका याद जाता की 2013 हांवें हो विशय जो आसा तो राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थेन जेन्ना डॉक्टर माधव गाडगीळ केंद्र सरकारान तांकां पश्चिम घाट पर्यावरण समितीचे तज्ञ म्हणून नेमलेले आनी ती समिती गोंयान येयलेली, तर तेंच्या मुखार हांवें हो प्रस्ताव जेन्ना मांडलो तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका जायते प्रश्न विचारले, त्या प्रश्नांक हांवें उतरां दिलीं. आनी आयज हो विशय जेन्ना केंद्रीय उच्च अधिकार समिती जी आसा जी सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशानुसार अस्तित्वान येयलेली आसा, तर तेन्ना हो विशय जेन्ना ते अहवाल तयार करताले त्या वेळार जायते लोक म्हाका विचारताले की कितें बाबा जातलें व्याघ्र क्षेत्राचेर. तेन्ना हांवें स्पश्ट केल्लें की व्याघ्र क्षेत्र गोंयांत जातलो ही काळ्या फातरावयली रेग आसा आनी ते कोण अमान्य करूंक शकना. कित्याक गोंयचें अस्तित्व जर आमकां उरपाक जाय येणाऱ्या काळान जाल्यार एकमेव आमच्या कडेन माध्यम आसा तें म्हळ्यार व्याघ्र राखीव क्षेत्र. जेन्ना आमी आमचें हें गोंय म्हणटा, गोंयचें क्षेत्रफळ जें आसा इतलो ल्हान प्रदेश तुमी पळयात, महाराष्ट्र आमच्या देगेन आसा, तेंचो जर सिंधुदुर्ग घेतलो जाल्यार तो गोंय परस 3 पटीन व्हडलो आसा. आमी कारवार जाका उत्तर कन्नड म्हणटा किंवा जो बेळगांव जिल्लो आसा, हे दोनूय जिल्ले जर आमी स्वतंत्ररित्या पळयले जाल्यार दोनूय जिल्ले जे आसा ते गोंयच्या 3 पटीन मोठे आसा. आनी इतलो हो ल्हान प्रदेश जो आसा तो आमी जर पळयलो जाल्यार तो एक सैमाचे अप्रूप चमत्कार कसो आसा. आनी हांगासर एक लॅटीन संस्कृती आसा, पौरात्य संस्कृती आसा, म्हणजे पूर्व आनी पश्चिम हांचो मिलाप जाल्लो प्रदेश खंयचो तर गोंय. आनी तेका लागून आयज देशभरांतले, भारतभरांतले, आमच्या महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांतले सगळे लोक गोंयान येवपाक आकर्शीत जाल्लेले आसा. तर ह्या सगळ्या लोकांचें अस्तित्व जर येणाऱ्या काळखंडान उरपाक जर जाय जाल्यार हांवें एक मतीन दवरलें की लोकांक कितें मेळोंक जाय जाल्यार पिवपाचें उदक मेळपाक जाय. कित्याक मनीस जगतालो त्या पिवपाच्या उदकाचेर, मनीस श्वास घेतालो तो ऑक्सिजन ताका मेळपाक जाय. आनी हे कोण दिवंक शकता? हे जंगल दिवंक शकता. आनी हे जंगल कशें जाय की ते अस्पर्श जंगल जाय, ते कांय प्रमाणात लोकवस्ती आसलेले जंगल आनी अस्पर्श जंगल अशे 2 तरेचे जर जंगल उरले जाल्यार आमची जे आमकां पिवपाचें उदक मेळटा. एक लक्षांत दवर, तुमी पणजेचे सगळे लोक आतां पॅक बॉटल उदक पियेतात
पूण आजुनूय आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांतले लोक जे आसा तांकां पिवपाचें उदक झरी बांयो दितात आनी लोकूय आजून ते सुरक्षीत मानतात. आनी जी म्हादय न्हंय जी आसा ती जेन्ना येता ती दाबोसान प्रवेश करच्या पयलीं तिचें उदक तूं ज्या वाठारांत जल्माक येयला ल्हानाचो मोठो जाला त्या सोनाळा वाठारांत तें उदक पोशांनी पिवपा सारक्या लायकीचें आसता. मागीर फुडें येयल्या उपरांत तें उदक जें आसा तें सामकें म्हेळें जाता, प्रदुशीत जाता. तर हे सगळें उरपाक जाय म्हणून हांव सातत्यान मांडटालो की गोंयांत व्याघ्र राखीव क्षेत्र जाय आनी CECन आमची जी गोश्ट आसलेली आमी तांकां मेळ्ळाले ते जे सिद्धांत दास अध्यक्ष आसा तेंच्यांनी जो अहवाल दिल्लो आसा आनी तेतून शिफारसी केल्ल्यो आसा तेतून तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा की गोंयांत व्याघ्र राखीव क्षेत्र जावपाक जाय. म्हणून म्हाका खूब खोशी जाता की आमचो मुद्दो तेंच्यांनी उखलून धरलेलो आसा. आतां पयल्या टप्प्यान आनी दुसऱ्या टप्प्यान अशें कितें नासता. आतां ह्यो ज्यो गजाली आसा ते सर्वोच्च न्यायालयाच्या समोर चर्चेक येताले आनी सर्वोच्च न्यायालय तेचेर निर्णय दिताले की बाबा कशा पद्दतीन हो प्रकल्प राबोवचो. हय. तर हें जालें जाता ही म्हाका खूब खोशी आसा आनी हांव CECक धन्यवाद दितां. आनी आमच्या चळवळीन जेंच्यांनी म्हणजे डॉक्टर कावड अल्वारीस आसूं, गोवा फावंडेशन आसूं किंवा हेर आमची एडवोकेट नॉर्मा अल्वारीस आसूं, ह्या सगळ्यांची कायदेशीर लढाई जी आसा ह्या गजाली खातीर ती फळादीक जाल्लेली आसा आनी हे मान्य करून घेतलेलें आसा केंद्रीय उच्चाधिकार समितीन. ही गोंया खातीर खोशेची गजाल आसा. सो भाई तुमी म्हणटा की ही तुमच्या चळवळीची खंय तरी एक हो विजय जालो किंवा पर्यायान तुमचो ब्रॉड व्यू घेत जाल्यार हो गोंयाचो विजय जालो अशें हे तुमचे प्रामाणीक मत हांव आसा. विजय असो म्हणना की किंवा एक ते जैत मेळ्ळें त्या हय दिसाक. आमकां कशें जालां की आमकां पांय घालपाक जागा मेळिल्ली आसा. आतां पांय जेन्ना घालपाक जागा मेळटा तेन्ना तुमकां मागीर तुमचें अस्तित्व सिद्ध कर. तुमकां जर जागाच ना, तुमच्या विचारांक जागाच ना ह्या प्रदेशात जाल्यार मागीर कांयच उपयोग ना. म्हणजे आमकां आमचो विशय जो आसा तो मांडपाक खंय तरी व्यासपीठ मेळ्ळा. कोणी तरी ताची दखल घेतल्या. गोंय सरकार जे लोकांनी निवडून दिल्लेलें सरकार आसा तेतून कांय घटक आसा तांकां दिसताले की व्याघ्र राखीव क्षेत्र गोंयांत जावपाचें. तर कांय घटक आसा तांकां दिसताले की व्याघ्र क्षेत्र जायत जाल्यार गोंयचो विकास जो आसा तो खंय तरी खुंटलो. थारतालो अशें तांकां दिसता. पूण तशें ना. तें विकास म्हणजे कितें? विकास हो भकास करपी आसपाक जायना. विकास हो मनशाक श्वास दिवपी जाय. श्वासच घेवपाक मनशाक जर जागा ना न्हू जाल्यार तो कित्याक विकास जाय? बरोबर. भाई तुम्ही म्हटलें की तुम्ही सत्तरींतल्यान येतात आणि व्याघ्र क्षेत्र म्हटलें काय सत्तरी, काणकोण, सांगे ह्या आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी जे लोक रावतात तांकां एक तरेचो भंय निर्माण जाता की आमच्या अस्तित्वाचें कितें जातलें. फाल्यां जर हो वाठार तेंचो जर जालो व्याघ्र क्षेत्र जाल्यार तांकां थंयच्यान वयचें पडटलें काय कितें. आमी जर सत्तरीचोच वाठार घेतलो तुमकां खबर आसा करंजोळ, कुमटळ, बनीर, काजरदाड हे जे कांय वाठार आसात तांचें अस्तित्व कितें जातलें. ते थंय उरतले काय तांकां थंयच्यान काडचें पडटलें, रिहॅबिलिटेशन करचें पडटलें. तुमचो अभ्यास आनी हो अहवाल पळयल्या उपरांत तुमचें मत कितें? आतां कशें आसा न्हू, आमी जेन्ना अभयारण्य म्हणटा 1999 तेची अधिसूचना येयली. आतां अभयारण्यान खंयच्यो जंगल क्षेत्र जे आसा आनी खंयच्यो जागा आसा हेचो जर आमी विचार केलो जाल्यार सत्तरींतले जवळ जवळ 84 गांव आसा. 84 गांवां पैकी 31 गांव जे आसा तेंचो आस्पाव भितर जाल्लो आसा. आतां हे गांव म्हटल्या उपरांत एक गजाल मतीन धरपाक जाय की गांवांत जे गांवठाण आसा जंय लोकवस्ती आसा तो पुराय वाठार जो आसा तेतूंतल्यान वगळलेलो आसा. कांय कडेन केवळ 1 किंवा 2 सर्वे नंबर जे आसा. आतां नानेली गांव जर आमी घेतलो जाल्यार एकूच सर्वे नंबर भितर आसा. कोपाड्डें घेतलो जाल्यार एकूच सर्वे नंबर आसा. बाकी सगळो गांव जो आसा ते गांवाचें अस्तित्व तशेंच दवरलेलें आसा. शेतां, बागायती हे सगळे क्षेत्र जे आसा हे अबादीत आसा अभयारण्याच्या. आतां हो व्याघ्र राखीव क्षेत्र जेन्ना प्रस्ताव तयार केलो, आमी पयलीं तयार केलो तेन्ना आमी मागोंक ना की बाबा आमकां वेगळं कितें तरी दियात. जे जंगल हेच्या पयलीं आमचे जे मुखेलमंत्री आसले गोंयचे जांकां पर्यावरणाची जाणीव आसले अशे जे मुखेलमंत्री आसले तेंच्यांनी आपल्या सहीनिशी निर्णय घेतलेलो. ते जंगल क्षेत्र म्हणजे सत्तरीचे जे प्रतिनिधित्व करताले जांकां दिसताले की सत्तरी शासना खातीर उरची त्या मनशान त्या वेळार ठरयलेलें की बाबा ही जंगलां उरली जाल्यार म्हाजी सत्तरी सुरक्षीत. प्रताप सिंग राणे बद्दल. हय हय. कित्याक हांव
कशें आसा की म्हाका खंयसरूच व्यक्तिगत लोकांचेर उलोवपाचें ना, हांव सदांच ते पथ्य पाळटात, पूण जेणी केला ते मनशान म्हणपाक जाय, कारण तेणी हो बरो निर्णय घेतलो. त्याच्या सयीनिशी तेणी हे सगळे जंगल जे आसा हे अबाधित दवरलेले म्हणजे आसा. तांणी ते रिझर्व फॉरेस्ट केल्ले हय, रिझर्व फॉरेस्ट केल्लेले आसा. तांच्या मुख्यमंत्री पदाच्या काळात. कारकिर्दीन. आता हे रिझर्व फॉरेस्ट करता आसतना तेंच्यांनी एक गजाल लक्षात घेतली की बाबा जे जंगल आसा तेच उरताले अशें तेंच्यांनी पळयलें. आणि ह्या सगळ्या जंगल क्षेत्राचो, सरकारी मालकीचे जे जंगल क्षेत्र आसा हे लक्षात घे, त्याच जंगलाचो आस्पाव जो आसा तो म्हादय अभयारण्यान जाला. ताचोच आस्पाव नेत्रावळी अभयारण्यान जाला. आणि त्याच्या पयलीं जी अभयारण्यां जाली ती भाऊसाहेब बांदोडकराच्या कारकिर्दीन जाली. गोंयान निवडून दिल्ल्या सरकारांनी केन्नाच अभयारण्य जी आसा ही करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे राज्य अस्तित्वान येयल्या पासून प्रयत्न करूंक ना. केंद्र शासीत जेन्ना प्रदेश आसलो गोंय, त्या वेळार भाऊसाहेब बांदोडकरान तो प्रयत्न केलो. म्हणजे जे राज्य अस्तित्वान येयल्या उपरांत ह्या अभयारण्याच्या प्रक्रियेक चालना मेळपाक जाय आसली, ती चालना मेळोंक ना. आणि कशें जालें की जी आमी 99 अधिसूचना येयल्ली अभयारण्याची, नेत्रावळी आनी म्हादय अभयारण्याची, ती नेत्रावळी ह्या दोन्ही अभयारण्याच्यो अधिसूचना रद्द करपाच्यो किंवा काही क्षेत्र जे आसा तेतूंतले वगळपाचे म्हणून गोंय सरकारान विधानसभेन सगळ्या आमदारांनी एकमतान निर्णय घेवन याचिका दाखल केली. परंतु सर्वोच्च न्यायालयान मागीर केंद्रीय उच्च अधिकार समितीन आदेश दिलो, तुम्ही खनिजूच सोडा, त्या जागे वयले तुम्ही गवत सुद्धा व्हरूंक शकना. आता तूं जो मुद्दो उपस्थित केल्लो आसा तो एक लक्षात घेवपाक जाय की बाबा 70 खंयचे गांव आसा भितर. आता खंयच्या गांवांचो आस्पाव आमी कोर एरिया म्हणटा, खंयच्या गांवांचो आस्पाव बफर एरिया म्हणटा. हे जर लक्षात घेतले जाल्यार एक उदाहरण दिता की वांयगणी म्हणून गांव आसा 70. नानोड्याच्यान तुका वचपाक मेळटा. कळसा न्हंय जी आसा, नानोडा न्हंय आसा, ती ओलांडली की तूं त्या गांवान वयता. त्या गांवान तूं वचोन पळय आनी कितके लोक थंय आसा ते तुज्या लक्षात येताले. थंय केवळ 4 घरां आसा आनी 4 घरांत कितके लोक आसा आयज सुद्धा तूं जर त्या वाठारांत गेलो जाल्यार तुज्या लक्षात येतलें की ना थंय वचपाक पूल, ना थंय वचपाक रस्तो. आनी तेका लागून सगळे लोक जे आसा ते वाळपय किंवा त्या वाठारांनी रावतात. जेन्ना उत्सव आसता, जेन्ना तांकां वचपाक शक्य जाता, काजीच्या सिजनाक ते लोक थंय वयता. हय, थंय वयतात. म्हणजे ते हेचे सांगले वांयगणीचे. दुसरी गजाल, कडवळ गांवान गेलो. कडवळ गांवान हांव जेन्ना पयले फावट पावलो थंय 25 वर्सां पयलीं, तेन्ना थंय एकूच घर आसलें. आतां थंय 2 घरां आसा. मागीर आमी परते वचोन पळयले जाल्यार तेतूंतली कांय बावडी शिकपी भुरगीं आसा ती सगळीं करंजोळ किंवा हेर वाठारांनी वचून रावतात. मागीर जास्त जी गोची जातली ती काद्रे धाट हांगा आसली. काद्रे धाट आनी बोंदीर हांगा जी वस्ती आसा ही केन्ना वस्ती निर्माण जाली हे सगळे गजाली आमच्या लक्षात आसा. कळ्ळें न्हू. म्हणटकूच आमी कितें म्हणटा की ह्या लोकांचें पुनर्वसन तांकां जर जाय जाल्यार करपाक सरकारान यत्न करपाक जाय. आनी आमी सुद्दां सातत्यान हो विशय जो आसा तो लावन धरताले की ह्या लोकांचें योग्य पुनर्वसन जातलें काय ना. कशें आसा न्हू, टायगर रिजर्व जेन्ना जाता तेन्ना तो बफर आनी कोर आसता. बफरान तुका रावपाक मेळटा, पर्यावरणीय उपक्रम तुका घेवपाक मेळटा. आतां हो वाठार जो आसा तो जर कोर एरियान येता जाल्यार त्या लोकांक सरकार सांगताले की बाबा तुमकां अमूक लाख रुपया नुकसान भरपाई मेळटली आनी तुमी अमके कडेन तुमकां आमी जागा आयडेंटिफाय केल्लेली आसा, थंय तुमी चला म्हणून. आतां जेन्ना एखादो वाठार अभयारण्य आसता त्या अभयारण्यान किंवा राष्ट्रीय उद्यानान रावपाक प्रतिबंध आसता. जेन्ना व्याघ्र राखीव क्षेत्र आसता त्या वेळार बफर आनी कोर आसता. कोरान तुका रावंक मेळना, बफरान तुका रावपाक मेळटा. देशभर जंय जंय व्याघ्र क्षेत्र आसा, बांदवगड पासून कंबिनी पासून खंय जरी गेलो तूं, किंवा तूं जर आमच्या देशांतले सगळ्यान व्हडले व्याघ्र क्षेत्र म्हणजे आमचे गोंयचे क्षेत्रफळ 3700 आसा. आंध्र प्रदेशान आनी तेलंगणाच्या सीमेचेर 3200 चौरस किलोमीटर क्षेत्रफळ आसलेलें श्रीशैलम व्याघ्र राखीव क्षेत्र एक गोंय कशें राखून दवरलेलें आसा. तेका लागूनच आयज आंध्र प्रदेशाक पिवपाचें उदक मेळटा. तेलंगणाचें अस्तित्व जें आसा तें दिसान दीस दुर्बल जायत आसा. त्या लोकांक उदक मेळटा तें केवळ म्हणजे ह्या जंगलाक लागून. सर हे जे लोक आसा तांकां एक संदी मेळटली की तांकां जर जाय जाल्यार पुनर्वसन करपाक मेळटलें. तांकां जर रावपाकूच जाय जाल्यार बफर झोनान तांकां रावपाक मेळटलें.
ते जे ज्या पद्दतीन रावतात ना तशेंच तांकां रावपाक सो मेळटा. तुम्ही म्हणटा की फक्त इफेक्ट जातलो 70 भितर ते बनीर आणि काजरेधाड हय हे दोन गांवां हय. किंवा वाडे म्हणया आमी हय, तांकां हय. तांकां जर रावपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी बफर झोनान, पूण ते बफर झोन म्हण डिक्लेअर जावंक शकता तो बफर झोन म्हणजे कशें आसा, अजून काय तो निर्णय जो आसा तो अजून अधिसूचना येवंक ना. आतां अधिसूचना जेन्ना येतली तेन्ना सरकारूच ठरयताले, गोंय सरकार ठरयताले किंवा NTCA ठरयतली. NTCA किंवा अधिसूचना बाकी तुम्ही अभयारण्याची म्हणटात का व्याघ्र क्षेत्र? व्याघ्र राखीव क्षेत्राची. आता अभयारण्याची अधिसूचना काडलेलीच आसा. पण ती बाउंड्री नोटिफाय जावना दिसता ना, अभयारण्याची पुराय तरेन बाउंड्री हे जाल्या. बाउंड्री जी आसा, सीमारेखा ती आखलेली आसा, ती आतां बदलपाची ना. म्हणून आतां कशें आसा की थंय कोणाकूच हक्क ना आतां. तो आतां हक्क जो आसा तो 2006 जो कायदो आसा त्याच्या अंतर्गत लोकांक एक संदी आसा की बाबा आपले ही जागा आसा, आपली बागायत आसा किंवा आपले घर आसा हे सिद्ध करपाक जाय तेंच्यांनी. ही आमच्या नांवार आसा. आमी 1999 जेन्ना ती अधिसूचना येयली तेच्या पयलीं सावन आमी थंय आसा हें स्पश्ट करपाक जाय. तेजे पुरावे तांकां सादर करपाक जाय. तेज्यो सरकारी समिती आसता, ती प्रक्रिया जी आसा ती चालू आसा आनी गोंयांत जायत्या लोकांक तेंचो ज्यो जमनीची मालकी आसा, घराची मालकी आसा, ह्यो सगळ्यो प्रक्रिया ज्यो आसा त्यो तेची सनद जी आसा ती मेळपाची प्रक्रिया आसा ही पयलेच फावट सुरू जाल्लेली आसा. हे जाले म्हादईच्या बाबतींत आनी खोतीगांव आनी नेत्रावळी कितले रिहॅबिलिटेशन जातले बाई अंदाज तुमचो? आतां कशें आसा न्हू, ते जे DCFन आंकडो दिल्लो आसा तेन्ना टोटल आंकडो जर आमी पळयलो जाल्यार 1274 कुटुंबां म्हणजे घरां जी आसा तेंचे ते स्थलांतर करपाचें असो DCF सांगता. आतां DCFन खंयच्या आदारार ते आंकडेवारी सादर केल्या ती कांय खबर ना, कारण आमी जेन्ना RTIच्या अंडर म्हायती मागली तेन्ना सरकारान आंकडो दिलो 1274. तर 1274 आनी सरकारान आपलो मुद्दो मांडलेलो आनी तेंचो जो कावन्सील आसलो तेणी मोठ्यान बोवाळ केल्लो सर्वोच्च न्यायालया समोर की 1 लाख लोकांचे स्थलांतर करचे पडटले म्हणून. आयज तेच सरकार आपल्या एफिडेविटान RTIच्या अंतर्गत आमकां म्हायती दिता 1274 कुटुंबां गुणिले 5 कर कितके जातात? 5000 ते 6000 वयर संख्या जायना. म्हणजे 1 लाखाचो आंकडो सांगता तुमी आनी सर्वोच्च न्यायालयाक प्रभावित करता की 1 लाख लोकांचे पुनर्वसन करचे पडटले. म्हणजे कशें खोटे सांगले वयता तेचें हें एकच उदाहरण हांव तुका दिता. मागीर जेन्ना जेन्ना ही सगळी प्रक्रिया व्यवस्थितपणान तपासली वयतली तेन्ना स्पश्ट जातालें की बाबा इतले जे आंकडे सांगले वयतात 1274. तुमचें म्हणणें अशें आहा की 1274 हो आंकडो तुमकां डाउटफुल दिसता? हय, डाउटफुलूच दिसता. कमी जावं शकता. तो कमी जातालो कारण हांवें जशें सांगलें तशें म्हणजे हांवें उदाहरण कडवळचें दिलां. कडवळ वचून पयले उपरांत कळटालें बाबा थंय कितके 10 लोक आसा काय कोण लोक आसा, कितले लोक आसा हे प्रत्यक्ष गेल्या उपरांत कळटालें. केन्नाची तुमी सेन्ससाची आंकडेवारी ती आंकडेवारी म्हणजे 2021 काय सेन्सस हे जावंक ना, अजून प्रक्रिया पूर्ण जावंक ना ती आनी ते आंकडे बी जाहीर जावंक ना. 2011चे आंकडे सांगतात. म्हणजे तेचेर जी म्हायती आसा त्या म्हायतीचेर हे सगळे. सो ओवरऑल पळयत जाल्यार तुमकां ह्या आंकड्याचेरूय डावट आसा. हय, म्हणटा इतले फॅमिली आसच्यो ना ना किंवा इतली टोटल लोकसंख्या आसची ना जेंकां स्थलांतरीत करचें हय, पडटलें. हय. ओके, सो तुमच्या अंदाजान आमी धरया की ते लागीं 5 ते 6 हजार बीन आसत. हय हय ताचे पेक्षा चड वचपाक ना शकना. दिसना. ओके भाई, आतां एक दुसरी गजाल म्हणजे हो भंय जो तयार जाला व्याघ्र क्षेत्राच्या संबंधी, ह्या भयाक जबाबदार कोण? आतां स्थानीक, राजकारणी काय पर्यावरण अभ्यासक? आतां कशें आसा न्हू, वागाचो भंय जो कोणाक आसता हो देशभर तुमी जाणा की ज्या ज्या वाठारांत वाग आसा तेंचें अस्तित्व जर आमी नाकारलें जाल्यार ते कितें जावंक शकता. आतां चंद्रपूर जर पळयलें अशें सुंदर जंगल आसा, आदिवासी लोक रावताले, केन्नाच अश्यो गजाली घडोवंक ना बाबा त्या आदिवासी लोकांचे संवसार वागान उद्ध्वस्त केले. चंद्रपूरचो विकास पळयात. आतां मॉडेल जो आसा एके वाटेन खाणी, दुसरे वाटेन विमानतळ, तिसरे वाटेन महामार्ग, चवथे वाटेन लोकांच्यो वस्ती. आनी लोक पयलीं कितें करताले की लोक पयलीं ह्या वाठारांत जे शेती करताले ती लोकांनी शेती सोडली आनी तांकां नगदी पीक जे आसा, कॅश क्रॉप आसा हे करपाक प्रवृत्त केलेले आसा. जो मॉडेल महाराष्ट्रान वापरलो, जो मॉडेल कर्नाटकान, म्हणजे महाराष्ट्र आनी कर्नाटकान कितें जालें,
जंगलां कापली लोकांनी, लोकांक सांगले साखर सम्राटांनी जंगलां कापा, लोकांनी कापली, ऊस लायलो. आयज ऊसा भितरूच आमकां बिबटे पळोवपाक मेळटा. तीच परिस्थिती वागांची चंद्रपूर ह्या वाठारांत जाल्लेली आसा. म्हणून वाग आनी मनीस हांचो संघर्श थंय सुरू जाल्लो आसा. आता ते चित्र जे आसा हे काही विचारवंत आसा ते हेतू पुरस्पर मांडटा की बाबा हे चंद्रपूर वाठारांत जाता ते गोंयानूय जाताले, वाघ जो आसा तो मनशांक खातालो, अशा प्रकारचो भंय निर्माण केलो वयता. आता जर आमच्या भारताची राज्य घटना जी आमकां डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान दिल्या ती जर तूं वाचशीत एक सुशिक्षीत मनीस तेन्ना 48वे कलम आनी 51वे कलमाचें वाचन कर. तेतून सांगलेलें आसा की प्रत्येक नागरिकाचें कर्तव्य जावन आसा की आपल्या वाठारांतलें जंगल, आपल्या वाठारांतले वन्यजीव, आपल्या वाठारांतली पर्यावरण परिसंस्था हांची राखण करपाक जाय. हे काम केवळ एका राजेंद्र केरकाराचें न्हू, ते प्रत्येकाचें आसा. पत्रकार ह्या नात्यान तुजें आसा, मुख्यमंत्र्याचें आसा, आमदारांचें आसा. पूण लोक हे कर्तव्य पालन करपाक खंय तरी चुकतात आनी लोकां भितर वाघोबाचो भंय निर्माण करता. वाघ येतालो, वाघ येतालो, वाघ येतालो, वाघ येतालो म्हणून सांगतात, पूण ते तशें नासता. आता वाघाच्या नांवान जर आमी जंगल राखलें जाल्यार आमच्या म्हादयक आमी कर्नाटकाच्या तडाख्यांतल्यान वाचोवंक शकताले. आमची न्हंय जी आसा, जी उदक आमकां दिता, जी प्राणवायू दिता, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली जेन्ना कोरोना व्हायरस येदो व्हडलो हे जालो, कोविडचो हाहाकार जालो, त्या वेळार लोक सिलिंडर फाटीर घेवन ऑक्सिजनाचे फिरताले सगळ्या हॉस्पिटलांनी. ऑक्सिजन मेळना म्हणून कितलेशे लोक मेल्ले. आता सरकाराक ह्या सगळ्या लोकांक परते ऑक्सिजना शिवाय मारपाचे आसता. आमचे लोक मुंबय वचून ऑक्सिजन पार्लरान बसून ऑक्सिजन घेवंक शकचे ना. तांकां जो प्राणवायू मेळटा सैमांतल्यान, जे उदक मेळटा ते पिवपाक मेळपाक जाय. आनी हे जर उरपाक जाय जाल्यार गोंयान व्याघ्र क्षेत्र जावप चडांत चड गरजेचें आसा. आनी लोकांक जो भिरांत निर्माण केलो वयता ते लोक जे आसा ते खाण वेवसाय तांकां करपाक जाय. साट्रे गड जो आसा किंवा आमचे सोसोगड आसा 1027 मिटराचेर, थंय मॅंगनिजाच्यो खाणी आसल्यो. 1955 पर्यंत त्यो खाणी चालू आसल्यो, कळ्ळें न्हू. आता ह्यो जर खाणी सुरू जाल्यो जाल्यार कितें उरतालें आसलें, परिस्थिती कितें जाताली आसली ती पळय आसली. जी परिस्थिती दिवचले जाल्यार जी परिस्थिती सांग्याच्या जायत्या वाठारांत जाल्लेली आसा. साळावली जर ना जाल्यार सांग्यांक उदक मेळप कठीण जातालें आसलें. 15 खाणी आसल्यो त्या पट्ट्यान, म्हणजे साळावलीच्या धरणाच्या परिसरांत 15 खाणीचें अस्तित्व आसा. म्हणजे हे सगळे जेन्ना आमी म्हणटात की ह्यो गजाली आमकां मेळपाक जाय, लोकांचे मूलभूत गरजो ज्यो आसा अन्न, वस्त्र, निवारा हे मेळपाक जाय, उदक मेळपाक जाय, जाल्यार आमकां जंगलां, व्याघ्र राखीव क्षेत्र चडांत चड गरजेचें आसा. आमी विसरूंक जायना वाघ हो अन्न साखळींतलो म्हत्वाचो शिखरार आसपी प्राणी आसा. वाघ जर ना जाल्यार आमची हरणां वाडटलीं, आमचे रानडुकर वाडटले, आमची तरेतरेची जनावरांची संख्या वाडटली आनी मागीर मनशाचो आनी ह्या तृणवारी जनावरांचो संघर्ष जावन तेतूनच मनशाचें अस्तित्व दुर्बल जातालें. भाई व्याघ्र क्षेत्र जाले काय सध्या एक उद्भवला प्रश्न तो बागायतदारांक बीन की माकड, खेती, गवे यांचो उपद्रव वाडला आणि ताका लागून शेता भाटांचें नुकसान जाता, नाल्ल मेळना आनी सुपारी सारके पीक, केळ्यां सारके पीक सगळें नाशाडी जाता. सो फाल्यां जर व्याघ्र क्षेत्र जाले जाल्यार हो त्रास कमी जातलो काय तो वाडटलो? एक सांगता की व्याघ्र राखीव क्षेत्र जावन हो प्रश्न सुटचो ना. त्याच्या खातीर कशें आसा की आमी एक नियोजनबद्ध जर कार्यक्रम हातान घेतलो की एक लक्षात दवर, तुका आतां तूं जेन्ना शहरान आसता तेन्ना तुका गोबी मंचुरियन, चिकन चिली असलेच पदार्थ तुका खावचे दिसता. गांवांत वयता तेन्ना तुका दिसता की चण्याचो रोस म्हाजी आई करतली, चवळेचो रोस करतली, दाळ करतली, ह्यो गजाली तुका थंय आवडटात. तर त्यो खावपाकूच गांवांत वयता. हय, ते खावपाकूच आमी गांवांत वयता. पूण कशें आसा की आतां परिस्थिती इतकी भयानक जाल्लेली आसा की जी बावडी खेती आसताली, जी वानर आसताले, हे सगळ्यांक कितें मेळटालें. आतां मंकी बिस्कीट ट्री म्हणून जर पळयशीत, कसलें झाड ते आमी विचार करपाक जाय. मंकी ब्रेड ट्री कसलें झाड. बाबा ही झाडां आतां आसा काय कितें. पयलींच्या तेंपार ओटम आसतालो गांवांत. ओटमाची फळां लोक सोलाय करताले थोडी आनी अर्देस ते ओटम आसा ते माकड खाताले. जांबळां मेळटालीं, चुन्नां मेळटालीं, चारां मेळटालीं, जायत्यो गजाली तांकां खावपाक मेळटाले. रानडुकर आसले तांकां रानांतले कंद मेळटाले, बांबू मेळटाले. आयज कितें आसा, सगळे लोक आपूण वयतात हाडटात. हांव म्हणान तेंच्यांनी हाडपाक जाय आनी तांकां हक्क आसा. मायनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो आसा तो आमकां वापरपाक हक्क आसा.
पूण बाबा थोडे तरी आमी जंगलांतल्या प्राण्यांक दवरताले अशें जर तेंच्यांनी ठरयलें, तेका लागून आयज ते रानांतले कंद ना म्हणून रानडुकर येवन आमी लायलेले कणग्यो, काटे कणग्यो ज्यो आसा, चिनी जी आसा ती नांगरून अक्षरशः व्हरतात, माडी ज्यो आसा त्यो व्हरतात. म्हणून हे सगळें करूंक जायना तेंच्यांनी, जाल्यार आमकां नियोजनबद्ध कार्यक्रम हायस्कूल, स्थानीक त्या वाठारांत जी आपली कॉलेजीस आसा किंवा सामाजीक संस्था आसा हेंच्यांनी एक नियोजनबद्ध कार्यक्रम घेवपाक जाय की आमी ही फळ झाडां, फूल झाडां गांवाच्या प्रत्येक वाठारांत लायतले आनी ती जर तांकां मेळ्ळी जाल्यार हांव सांगता की परते हे प्राणी येवन आमकां त्रास दिवचे ना. आयज शेकरो जो आसा जाका आमी मलाबार जायंट स्क्विरल म्हणटा, हे नाल्लाचे बोंडे जे आसा ते अक्षरशः काबार करून उडयता. आमची बागायत आसा, आमची कुळागर आसा, म्हाज्या बापायन केल्लेली, आमची काजू आसा, आमी हे सगळे पळयलेले आसा. म्हाज्या दारान जो चिकू आसा, जो म्हाज्या ल्हानपणान म्हाका प्रत्येक दिसा एक एक फळ दितालो, आयज एक सुद्दां तुका सांगता की एक सुद्दां फळ मेळना. की ही सगळी वेदना जी आसा ती लोकांची वेदना म्हाका कळटा, म्हाकाय ते खावपाक मेळना. पूण आमकां जर हे खंय तरी थारोवपाक जाय, ह्या सगळ्या विस्थापीत जाल्ल्या माकडांक, वांद्रांक, रानडुकरांक कितें तरी पर्याय उपलब्ध करून दितालो जाल्यार अशा प्रकारची झाडां झोपां जर आमी लायलीं जाल्यार निश्चितपणान परिस्थिती आसा ती बदलतली. व्याघ्र राखीव चित्र जाल्या उपरांत आमी हे कार्यक्रम करपा खातीर आनी आयजू आमी खूब कार्यक्रम घेतलेले आसा. पेडणे टू काणकोण पर्यंत लोकांक आमी जांबळीची झाडां दिल्या, व्हयल्या झाडां लायल्या, हांवें लायल्या म्हाज्या हातीन, आनी आयज ते लोक आमकां फोटो धाडटात आनी सांगतात तुमी दिल्ली जांबळां आमी खातात. आयज आमकां डायबिटीज जाल्या, ह्या जांबळांक लागून आमकां बरें आनंद जाता की तुजी याद येता. कोणगेर आमाड्याचे दिल्ले झाडां ते म्हणटा आमकां चवथीक आमाडे मेळटा. म्हणजे अशें जर प्रयत्न करीत प्रत्येकान जाल्यार परिस्थिती बदलूंक येता. एकंदर तुमचे हे सगळें आयकल्या उपरांत म्हाका प्रश्न पडलो जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें करता? तर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कशें आसा न्हू, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हे सरकारी यंत्रणा आसता, ते IFS अधिकारी आसता. गोंयचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा हे केंद्र सरकार आनी राज्य सरकाराचो समन्वय साधून तेंच्यांनी काम करपाक जाय. पूण कशें आसा की तांकां काम करपाक मुक्त वातावरण मेळपाक जाय. कॅमेरा ट्रॅप केन्ना एक्टीव आसले त्याचो जर कालखंड पळयत जाल्यार तुज्या लक्षांत येतालें की बाबा 2022 पर्यंत वन खातें जें आसलें कोणार आसलें तो जर विचार करशीत जाल्यार लक्षांत येता की त्या वेळार कॅमेरा ट्रॅप लायले गेले. त्याच्या उपरांत कॅमेरा ट्रॅप लायल्या परंतु तेची आंकडेवारी खंय कोणा कडेन येयल्या. RTIच्या अंतर्गत म्हायती मागली जाल्यार कांयच दिनात. एंटी पोचिंग स्क्वॉड फटींगपणां करून एफिडेविटान फायल करता आमी एंटी पोचिंग स्थापन केला. खंय केल्या तेंच्यांनी दाखोवन दिवपाचें न्हू. एक तरी एंटी पोचिंग स्क्वॉड आसा, अभयारण्या भितर शिकार जाता, आमी बरयतात, कोण खुलासो करिना. अधिकारी आसा तो म्हणटा ना ना आमचेर दबाव आसा, आमी कशें म्हणून एक्शन घेतले. अशी परिस्थिती आसा आनी ताका लागून सो तुमी म्हणटा की गोंयचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हे इंडिपेंडंट रित्या काम करिना, करपाकूच तांकां मेळना न्हू. गेली 2 वर्सां तेंची परिस्थिती बिकट जाल्या. आमच्या भारताच्या संसदेन विशय जेन्ना येता की बाबा आमची रानां जळटा, आमचो खासदार विशय हाडटा आनी मागीर केंद्र सरकार, केंद्रीय मंत्री जो आसा तो केंद्रीय मंत्री म्हायती दिता संसदेन की कितले जंगल आमचे नश्ट जाल्ले आसा. ही जी रानांक आगी लायल्यो ज्यो आसा लागल्यो म्हणिना, लागल्यो म्हणना, कश्यो लागताल्यो, लागपाक जाल्यार एकेच कडेन खंय तरी लागताल्यो न्हू. मुद्दम कांय कडेन लायल्यो आनी जो मनीस त्या सगळ्या गजाली विरुद्ध वावुरतालो, लडटालो तो मनीस आयज 70 खंय आसा. म्हणजे जेणी हे सगळे प्रकरण उघडकीस हाडले तो मनीस 70तल्यान गायब केलो गेलो. म्हणजे अशी सगळी परिस्थिती जी आसा. कित्याक त्याच्या नांवाचो उल्लेख जो आसा तो एका आमदारान विधानसभेन केलो आनी त्याच्या उपरांत जवळ 6 म्हयन्या उपरांत तो मनीस थंयच्यान गायबच जालो. म्हणजे थंय काम करपाक इतकी भयानक परिस्थिती जी आसा न्हू ती. ऑफिसर म्हणटा तुमी? ऑफिसर न्हू, ऑफिसरांच्यो बदल्यो जाल्योत. ज्यांच्यांनी कॅमेरा ट्रॅप लावन ते टायगर आसा हे स्पश्ट करपी जे अधिकारी आसले तो गोंयान आतां एकूय उरोवंक ना. अधिकारी कोणाकूच दवरूंक ना, कळ्ळें न्हू. आतां अशें आसा एक कलमी कार्यक्रम गोंयान वाग ना हे आतां दाखोवपाचें आसा. आतां पळोवया न्हू. आतां सेन्सस 2026 जावपाची आसा, म्हणजे तो जाहीर करतालो आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री. आतां 2025 ती सेन्सस जाता काय ना ते कठीण आसा कळपाक. खरी सेन्सस करतना गणना करतना काही स्थानिक लोक असता व्हॉलंटियर म्हणून आनी सरकारी यंत्रणेतले गार्ड असता. आता हे अजून प्रक्रिया जी आसा ती प्रक्रिया कर्नाटकान सुरू जाली, महाराष्ट्रान सुरू जाली. आमच्या कडेन आबादी आबाद
गोंयान सुरू जावंक ना अजून. म्हणजे हांवें विचारलें मुखेली जो आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो, तो म्हणटा आमकां खबर ना अजून. म्हणजे अशा प्रकारची उतरां दिली वयता. आनी हो रेग्युलरली हरशीं जातालो पयलीं. हय, जावंकूच जाय न्हू. जावपाक कायद्यान जावपाक जाय. आम्ही जेन्ना भारत माझा देश आहे म्हणटा आणि भारताचे जे प्रधानमंत्री आसा नरेंद्र मोदी ते जाहीर करता आकडेवारी, त्यांच्यानी ठरयला हे जावपाक जाय, हे हांवें ठरोवंक ना. आनी गोंयान जायना. म्हणजे आता अजून पर्यंत तरी कांय चिन्ह ना अजून जावपाचें. दिसना. म्हणजे हांव म्हणना की जावचें ना म्हणून जावंकूच शकता. वयल्यान जर आदेश येत जाल्यार जातले न्हू सगळे गजाली. पूण हे वयर पर्यंत पावपाक जाय की हय गोंयान हय जायना म्हणून. हय. आता आमचे खासदार आसा न्हू, खासदारांनी तो विशय मांडपाक जाय संसदेन. भाई आमचे अजून 70 भितर म्हणजे आमची आता ही एक वेळ मुलाखत पयल्या उपरांत सामके लोक तिडकूनय उठतले की कितें हें काय म्हणून. तुमी 70चे हांवूय 70चो आनी हे व्याघ्र क्षेत्र करतात म्हणून. बट म्हाका एकदां खूब वायट दिसता की आमचे जे लोक आसात कारजदाट, करंजोळ, कुमठळ, तुमी तुमचे वळखीचे सगळे, आमी तेंगेर वचपी, आमगे ते येवपी, अशे तरेचे घरगुती संबंध. आयज पर्यंत तांकां खंयचोच तांचो विशय जर आमी पळयत जाल्यार मार्गी लागिल्लो दिसना. जावं तो अभयारण्याच्यो तेंच्यो जमनी ज्यो कितें आहा त्यो काडून त्यो तांकां दिवप किंवा FRC सारको विशय. आयज करंजोळ, कुमठळ थंय FRCच्यो फायली केल्ल्यो, त्यो कोणे तरी कोणी कितें सांगलें कितें खबर ना, तेंच्यांनी त्यो सगळ्यो परत रिजेक्ट केल्यो आनी एफिडेविट मारून दिले की आमकां FRC अंडर जमनी नाका म्हणून. सो जे हक्कान सरकार दिता ते लोक नाका म्हणटात. सो हे मातशें विचित्र सगळें थंय परिस्थिती. आता कशें आसा न्हू की आमी विचार करपाक जाय बाबा कोण आसा इतकी वर्सां सत्तेचेर, तांकां कितें दिसता. तांकां दिसता की लोकांनी भुमीन रावपाक जाय, तांकां दिसता लोकांनी अशेंच खंय तरी सरकारी ल्हान ल्हान नोकऱ्यो घेवपाच्यो आनी शहरांत रावपाचें आनी मागीर गांव सोडपाचे आनी मागीर तांकां जाय तें करूंक मेळपाचें, अशें कितें तरी तेंचें धोरण आसा. आनी ताका लागून हे सगळे लोक जे आसात, आतां आमी म्हणटात करंजोळचे, आमी आनी खंयचे नानोड्याचे म्हणटात, कोण रावतात आयज सगळे पणजे शारान स्थायीक जाल्ले आसा. म्हणजे अशी परिस्थिती आसा. आनी म्हाका दिसना की ह्या 11 जे आमच्या 70च्या वाठारांत मोकाशे आसात त्यांचोय प्रश्न तसो भिजत पडलेलो. कांय आमचे जे आमदार आसले जयसिंगराव वेंकटराव राणे, त्यांच्यानी तो विशय जो आसलो तो विधानसभेन मांडलो. व्यंकटेश देसाई जे असले आमदार, त्यांच्यानी पुरण शेतकऱ्यांचो विशय जो आसलो विधानसभेन मांडलो. अशोक परब असले, त्यांच्यानी कांय प्रश्न आमचे मांडपाचो प्रयत्न केलो. पूण सातत्यान हे मुद्दे जे आसा, म्हणजे आता ह्या वेळार एक डॉक्टर दिव्या राणे यांच्यानी जमीन मालकीचो प्रश्न मांडलो. म्हणजे म्हाका बरें दिसलें की बाबा तो विशय चर्चेक येता. पूण ह्या लोकांक जमनीची मालकी मेळटली काय ना, मोकाशांतल्या जमनीची मालकी मेळटली काय ना आनी सरकारी मालकीच्या जमनींतली मालकी मेळची ना की हो काळ ठरयतालो. आता FRCच्या अंतर्गत सरकार तुमकां संदी दिता, तेन्ना जर तुमी त्या प्रक्रियेन सामील जायना जाल्यार एक लक्षात घेवपाचें की तुमची मालकी जी आसा ही सिद्ध करपाक तुमकां मागीर नक्सलिजम करपाचें आसा काय कितें. आनी तशा नक्सलिजमाच्या माध्यमांतल्यान आमच्या गृहमंत्र्यान स्पश्ट केल्लेलें आसा की नक्सलिजम जो आसा तो आमी वाडपाक दिवचे ना म्हणून. सरकारी यंत्रणा आसा ताका आमी सन्मान दिवन, मान दिवन आमचे हक्क जे आसा त्याच्या विरुद्ध आमी जरूर आवाज उठोवपाचो. पूण नक्सलिजम जे आसा ते जर करपाचें आसा, आमकां कायदो कानून मारपाचें ना, आमी हांगासर येवपाक पोलिसांक बंदी घालताले, वन खात्याक बंदी घालताले, अश्योच गजाली जर आमी केल्यो जाल्यार तेतूंतल्यान प्रश्न सुटचे ना. तेतूंतल्यान गोश्टी ज्यो आसा त्यो खूब वाडत वयतले आनी तेतूंतल्यान लोकांकूच त्याची दुश्फळां भोगची पडटली. सो कॉम्प्लिकेशनां आनी वाडटली. हय हय. आनी फाल्यां समजा जर टायगर रिझर्वा सारको जर जालो निर्णय जाल्यार ह्या लोकांकडे कांयच आसचें ना न्ही दाखोवपाक. तेंची मालकी आसूं, जमीन आसूं, अशे तरेचो प्रश्न उद्भवपाक शकता. भाई तुमी इतलीं वर्सां वावुरतात, 70 रावून तुमी जगभर वावुरतात, देशभर वावुरतात. केन्ना कोण येता की बाबा आमी कशें करया, फुडें कशें या, किंवा हे आमचे राजकारणी आयज तुमी इतलें काम केलां ह्या क्षेत्रांत भितर, केन्ना तरी कोण तुमचे कडेन येवन बाबा बसून विचार करून चर्चेन हो तोडगो सोडुया म्हणून कोणें तरी घेतला इनिशिएटीव? ना, तशें म्हाका कोणीच सांगूंक ना. आनी हांव सदांच पत्रकारांक एकदां हांवें सांगलालें तेन्ना एकदां म्हाका तेंच्यांनी आपयलं आनी हांवें उलयलो, विशय बी मांडलो म्हादयचो. त्या वेळार मागीर तेच्या उपरांत मागीर परते म्हणजे हांवें तांकां सांगलालें की बाकी आनीक कितें प्रश्न आसा व्याघ्र क्षेत्राचो मुद्दम दवरा म्हटलें. आनी तुमी एक चाबूक हाडा आनी चाबूक हाडून हांव सगळें सांगता कोणाच्या कारकिर्दीन कितकी जंगलां सरकारी मालकीची जाल्ली आसा, लोक तेन्ना संघर्श करताले, तांकां कशे तेंचे हाल केल्यात कळ्ळें न्हू, कशे लोकांक पिशे ठरयले ते बी सांगता. आनी ही सगळी प्रक्रिया आसा ती सगळी स्थगीत दवरलेली आसा.
म्हणून ते करपाचे कोण म्हणजे ते व्यासपीठच म्हाका दिना. आतां तूं जर सत्तरेचो आसा, तुवें जर पुढाकार घेतलो आनी वापय दवरले जाल्यार हांव तयार आसा आनी तुज्यान चाबूक बी घेवन येवन हांव खंय चुकता जाल्यार म्हाका चाबूक मारपाचो आनी आमचे प्रतिनिधी आसा तांकां मारूं नाका, म्हाका मार. कळ्ळें न्हू? तशी हांव तुका विनंती करता, अशी केन्ना चर्चा दवर. आमचे आमदार आसा तांकां आपय आनी बाकीचे लोकूय आसूं आनी म्हाजी तयारी आसा केन्नाय ह्या सगळ्या गजालीक उत्तरां दिवपाची. सो भाई खूब आमी विशय उलयले, व्याघ्र क्षेत्रा वयल्यान तुमी स्पश्टपणान तुमची मतां सांगली. सो आतां तुमी जशें सांगलें की आतां खंय तरी तुमकां एक आदार मेळ्ळा उबो रावपाक आनी हो विशय फुडें व्हरपाक. सो आतां CECन रिकमेंडेशन दिलां. आतां फुडें हें फास्ट प्रक्रिया जातली अशें दिसता तुमकां, काय हाका आनी कळाव लागतलो? आतां कशें आसा न्हू, तो जो अहवाल आसा तितूनूय बरेच काही संदर्भ आसा, ते आंकडेवारी चुकलेली आसा कांय कडेन. त्या शिवाय काही जागे जे आसा ते चुकीची म्हायती येयलेली आसा. अश्यो खुबश्यो गजाली आसा. आतां हे मुद्दे जेन्ना तांत्रीक रित्या मांडले वयताले, दोनी बाजून जेन्ना तेचेर चर्चा चर्वण जाताले, तेतूंतल्यान मागीर ही प्रक्रिया आतां कशी फुडें सर्वोच्च न्यायालयाचे जे न्यायाधीश आसा आनी तेंचे बाकीचे न्यायमूर्ती आसा तो विशय कसो घेतात, मागीर विरोधी पक्षाचे जे वकील आसा ते कशे मांडटात, ह्या सगळ्या गजालींचेरूच ही सगळी मांडणी जातली. आनी हांव एक तर स्पश्ट सांगता की हो विशय जो आसा तो विशय आतां राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर पावलेलो आसा, लोकांच्या घराघरांनी पावलेलो आसा. आनी ह्या विशयाचे उत्तर जे आसा हे आमकां थोड्या दिसांनी आशादायक मेळटले. व्याघ्र राखीव क्षेत्र गोंयांत जातले आनी ते बी म्हादेच्याच नांवान जाताले, हेतून मातूय दुबाव ना. तरी आशिल्ले राजेंद्र केरकार सर, सातत्यान व्याघ्र क्षेत्राचो विशय कोर्टा मुखार मांडप, न्यायालया मुखार मांडप, बाकीची सगळी प्रक्रिया करप, ती प्रक्रिया कशी सारकी आहे हें दाखोवपा खातीर ऑन ग्रावंड कशें काम करप, हे सगळे विशय राजन सर आनी जसो ताणें उल्लेख केलो गोवा फावंडेशन आसूं, क्लॉड आल्वारीस सर आसूं, नॉर्मा आल्वारीस मॅडम आसूं, हे सगळे करतात. आमी ही चर्चा घडोवन हाडपाचो इतलोच हेतू आशिल्लो की एक क्लियर दृश्टी लोकां पर्यंत पावची. आमी पर्यावरण अभ्यासकां कडेन उलयले, आमी सांग्यार, सत्तरी, काणकोणा ह्या वाठारांत वचून थळाव्यांची मतां जाणून घेतले, थंय जमिनी परिस्थिती कितें आहा ती जाणून घेतले, संबंधीत राजकारणी जे आसात तांचें कितें मत आसा तें आतां फुडें तांचो कसो एक्शन तांची आसतली हें सगळें जाणून घेवन तुमच्या पर्यंत पावोवपाचो आमी प्रयत्न करतले. पूण जशें राजन भाईन सांगलें की जर आमी जगतले जाल्यार आमकां गरजेचो आसा तो श्वास, उदक, ह्यो दोन गजाली तरी जर आमी सांबाळून दवरतले जाल्यार रानांचें रक्षण, तांचें संरक्षण हें जावपाकूच जाय. आनी आतां गोंयांत इतले वर्सां चालू आशिल्ली ही व्याघ्र क्षेत्राची मोहीम आतां एका निर्णायक टप्प्यार पावल्या. आनी राजन भाईन सांगलां की आतां हो विशय राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय पावंड्या मेरेन पावला. सो आयज ना फाल्यां हें व्याघ्र क्षेत्र जातलें अशी सद्या तरी चिन्नां ही आसातूच आसात. आनी भाईन तर ताचे सगळे कंगोरे जे आसात ते उलगडून दाखयल्या, व्यक्त केल्या. तांचो अभ्यास जो आहा तो तांणी अभ्यासांती हे सगळे मुद्दे मांडल्यात. भाई तुमी आमकां वेळ दिलो, आमच्या विनंतीक मान दिवन तुमी आमच्या हांगासर आयले, ही भासाभास आमी घडोवन हाडली. आमच्या विवरांकूय खूब नॉलेज मेळटली, कांय प्रश्न आहा तेंच्यो जापो मेळटल्यो. जर नवे प्रश्न निर्माण जाले जाल्यार तांणी तुमच्या कडेन येवचें, हाचेर सविस्तर चर्चा करची. आनी चर्चे अंती ह्या अशा एका नाजूक विशयाचेर खंय तरी भविश्यान बरो तोडगो जावचो आनी जें गरजेचें आसा तें ह्या सगळ्या चर्चेंती जावचें अशीच आमची प्रामाणीक भावना. आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.